हे वेळार आमी तेरसांक वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोट मानता देवा, सोड पोद्देता देवा बापा, सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो, आंकवार मारिताय सोडलो, पोंच ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोड पोद्देदार देवा बापाच्या उजवेक बसला, थंय तांचवी आनी मेल्ल्याची मनसुबी करूंक येतलो. सोप मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे नवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे नवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे नवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. होय मग बापुताक आनी पवित्र आत्म्या नियाळुया वैभवाचे गूट. पयलो गूट आपल्या मरना उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मारिये कृपेन बोलुले सर्वेस पोर तें आसा, वस्त्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. भगीन ती मरे देवाची माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. होय मग बापुताक आनी पवित्र आत्म्या आतां आनी सदा सदा काल. अमोच्या जेजू आमकां निवारण घरांत देवच्यांतली आनी सैपार सगळ्यांतल्यान करून चड गरज आसलेल्या दुसरो गूट 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गाक चडटा.
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगूस, आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदो आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदो आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाबा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काळ आमेन. मोच्याची सुगून सांका निवाराक कायम कोणातल्या उच्चातली आणि वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेले. तुझ्या तिसरो गूण जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सोबीचेर देंवता. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा स्तरामध्ये तू सदो आणि सदोय तू सोपूची येसू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोज जते आसा
उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझा पूत जेजू Baganti Mereda Bachimai, Ama Papia Vinoti Kor, Ataniam Chamana Chavarame. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोल जते असा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझा पूत जेजू Baganti Mereda Bachimai, Ama Papia Vinoti Kor, Ataniam Chamana Chavarame. मोहिमा बापा पुता कानी पवित आत्म्या Adiata आणि सदा सदा कालाने ओमच्या ओमचे जेसू सुख बोगो सांका आणि बारांका बारांका कोणातल्या उचटली आणि वर सरकार सरकार सगळ्यातल्या करून जसलेल्या तुझ्या चौथो गूण मारी एक देव कुडी आत्म्यासर सळगार व्हरता आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय जांकां येवं तुजी कशी सळगार जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकांनी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणे पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओमच्या जेसू बोगो सांगता आनी बारांका कोणातल्या उच्चातली आनी वर सरकार सगळ्यातल्या आम्या करून चडलो जसलो तुझ्या पाचवो गूण मारिया आमची माय स्वर्ग आणि संसाराची राणी आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय जांकां येवं तुजी कशी सळगार जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोत जते आसा उस्तरामध्ये तू सदोय आणि सदोय
सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जते सावस्रामध्ये तू सदय आणि सदय तुझा पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाबा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. उमच्या जेजू बोगस आमकां निवारक काल कोणातल्या उच्चांतली आनी वर स्वर्गार सगळं हातूंत भोव करून चड गरज आसना. तुझ्या कोपामाये आमकां बाळगून नमान राणे काकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या कोणात आसतना आस्कार सोडून रुदन करून माये तुका अपराधता. आमचे दयाळश रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणबाळे मोगाल दलोक आग्वान मारे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. बो पयर जायचे राणी आमचे पासून माग रस्ताचे पासांड्यो आमकां फावो जावचे. प्रार्थुया देवागल्या तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमकां सासण्याच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवती आंकवार मरेचे बो पयर जायचे निस्तेर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासालेले आसात ते आमकां मेळोवशी कर म्हूण मागता. तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताय अशें जावं. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मिसाची सुरवातीक गायन घेवया. गायनाचो A32 पेज 17 A32. Solves por buscar
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसू मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारे भाशेन उदारपणाचे नमुणे जावया. उदारपण सगल्यांक मनवतलो शेगूण. जो काळजांत तावन उदार तो मनीस निस्वार्थी. आपल्याक फाटी दवरून दुसऱ्यांचे पयलें चिंतलो मनीस. कॅरोल ब्रिंग नांवाचो एक मनीस अशें म्हणटा, द मोस्ट जनरस पर्सन्स आर दोज हू गिव सायलंटली विदाउट होप ऑफ प्रेज ऑर रिवॉर्ड. असलें जिवीत आमचे मारेचे जाले. आपल्याकूच विसरून दुसऱ्यांचे गरजांक ती उदारपणी पावली आनी आयज पर्यंत तिचे मुखार आमची मागणी दवरता तेन्ना ती उदारपणान आमकां आपल्या देणांनी बसयता. तो तिचीच देख घेवन आमी उदारपण आमच्या जिवितांत पाळटोली मनशान आमकां कोर म्हूण जेजू लागीं हे मिसा बलिदानान मागुया. मोगाल भाव भयणीनो, सायबीणमांच्या नोवेनांत आयचो चवथो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा मारे भाशेन उदारपणाचे नामणे जावया. आमी जायते फावटी आमकां जायते सोयेक मेळटात. दुसऱ्या सोबें उदार जावन आमचे गूण आमी दुसऱ्यांक दिवंक, आमचें बरेपण आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां जायते सोयेक मेळटात. पूण जायते फावटी आमी दुसऱ्या सोबें उदार जावंक ना. आमचें बरेपण आमी दुसऱ्याक दिवंक ना. आमचे समुदायांत हें उदारपण आमी दाखोवंक ना. ह्या खातीर देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया. बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोल पवित्र देवा आनी तुका आवडून म्हजो पुण्याव चलून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो बुरो. हे म्हजो बेगून सदांच बरे सगळ्या देवदूतांक भोगतांक आनी तुमकां आवडून म्हजे खातीर आमच्या सदांच्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पवित्र देव आमची कागद करूंक आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोरपूत वेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोर सोपून तेणी तुझे दाय उचोता. आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटोय आनी आमची भोगती चोवडोय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पसून वाडोय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमयाच्या पुता वरवीं जोगरो देवचे सोबेनी पवित्र आत्मेच्या संगता जियेतान रातूळ चलयता सासनाच्या सासना.
भाग्यवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें हें: जो थोडें भोगता तो थोडें लुगता, आनी जो चड भोगता तो चड लुगता. आपणें दिवंक थारायल्लें तें जण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटना म्हूण न्हय, कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तर तुमचे सगळीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच गरज तितलें मेळटलें, आनी ते भायर दयाळ करण्यो करूंक तुमकां सगळें कितें आसतलें. कित्याक अशें बरयलेलें आसा: सदोळ हातान तो दुबळ्यांक मांडटा, ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाल. जो बोंप्यांक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता, तो तुमकां बी दितलो आनी तुमच्या प्रामाणीकपणाचें फळ मांडटलो. सगळे वस्तूंनी ग्रेस्त जावून तुमी सगळे तरेन उदार जावंक शकतल्यात, आनी अशें आमच्या कामा वरवीं लोक देवाक अदीक आर्गां दिवंक पावतलो. देवाचें उतरें. देवाचे गोड उपकार. जबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. परतून म्हणुया: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताची आज्ञा संतोशान पाळटात. जो मनीस भागी ताची संसद प्रितमेचेर बोलीस जैत बेतली. प्रमाणीक मनशांची संसद सोदळ. जबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरांत दान आनी गिरेस्तकाय, ताचें प्रामाणीकपण सासणांक तोखतलें. बऱ्या मनशाच्या काळोखांत उजवाड कसो तो परचळटा, कित्याक तो कोनवाळो दयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. सदोळ हातान तो दुबळ्यांक वांडटा, ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब: जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. उद्गार. Sorvespora soy soy, sorvespora soy soy, sorvespora soy, sorvespora soy, sorvespora soy soy. स्वामी म्हणटा: कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्यो. Sorvespora soy soy, sorvespora soy soy, sorvespora soy, sorvespora soy, sorvespora soy soy. Sorvespor तुमचे सोबे आसू. Matthew प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शूभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें: चोत्राय दुरात तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां उजील तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाका. ना जाल्यार सरकार आसल्या तुमच्या बापाची कसलीच मुजरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक
मनशा मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक करचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भाव भयणीनो, सायबीणमांच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता आनी दर दिसाक एक विशय काडून ताचेर आमी नियाळ करता. आयच्या दिसाक मारी भाशेन उदारपणाचे मनीस जावया. उदारपण आमकां सगल्यांक आसा. सगळे आमी उदार जावन आसा, पूण थोडे चड उदार जावन आसात, थोडे उणें उदार जावन आसा. म्हणटच असलो गूण आमकां गरजेचो जावन आसा, कित्याक ह्या गुणा उदेशी आमी दुसऱ्याचें जिवीत खुशाल करता, दुसऱ्याक आमी आदार दिता. आनी भाशेन ह्या उदारपणान आमी दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडटा. जायते आमकां नामुणे मेळटा आनी हे नामुणे आमच्या मनांत आमी घेवन तांचे भाशेन आमी जावंक सोदता. हें उदारपण न्हयच फकत दुडवाचेंच उदारपण न्हय, पूण दुसरे गूण आसात, त्या गुणाचे उदार आमी जावंक देवान असले गूण आमकां जण एकल्याक दिल्यात. आमचो वेळ आमी दुसऱ्यांक दिवंक उदार आमच्यान जावं येता. आमची समुदाय आसा, ते समुदायाक आमचो जाता तितलो आदार दिवन आमच्यान उदार जावं येता. म्हणटच हें उदारपण न्हयच फकत दुसऱ्याक पयशे दिले, दुसऱ्याक गरज ती आमी दिले, पूण दुसरे वदान आमच्यान गुणा उदेशी, आमच्या बरेपणा उदेशी आमच्यान दुसऱ्याक उदार जावं येता. आमी जायते फावटी मदर टेरेसाची खबर आमी आयकुल्या. ही मदर टेरेसा असल्या लोकां मदीं जायतो बरो वावर करता. भोव करून जे कोण पिडीत आसले, जे कोण रस्त्याचेर आसले, जे कोणाक घरां नासलीं, तसल्या मनशांक तिणें उदारपण दाखयलें. तसल्या मनशांक तिणें आदार दिलो आनी तिणें हें गुप्तीच असलें बरेपण केलें. आनी हें बरेपण पळोवन तिका जायते संवसारभर इनामां फावो जाल्यात. कित्याक तिणें संवसाराक दाखोवंक न्हय, पूण देवा मुखार आपल्याक हें बरेपण मेळूंक हें ओगीपणी हो वावर केलो. आनी भाशेन आज तिका भाग्यवंताचो पावडो तिका दिलो. आनी तरेन हीच मदर टेरेसा आख्या संवसाराक तिचें नांव परजोडलां. आमी ह्या सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत 5 तारखेर ह्या मदर टेरेसा ऑफ कलकत्ता तिची परब आमी करता. तिणें हें उदार जावन ह्या सगळ्या लोकांक जाका गरज आसली, जाका आदार जाय आसलो, तसल्यांक तिणें उदारपण केलें. तांचे मदें उदारती जाली. आज आमी जायत्या जाणांक पळयता, दुसऱ्याक आदार दितात, पूण तांचें नांव सगळ्याक गाजलोलें जाय. व्हडल्यो व्हडल्यो फातोऱ्यो घालतात, आपलीं नांवां घालतात, आनी भाशेन ह्या उद्देशी आपणें उमकेच पयशे दिल्यात, उमकेच आदार दिला. तसलें आज मनीस असलो प्रोपगंडा मनीस सोदता. पूण असल्या मनशांक देवाची मजुरी मेळना.
देव तर मुजरी आमकां दितलो जाल्यार आमी ओगेपणी हें करूंक जाय. आनीच आयचे सुवर्तमान आमकां सांगता, तूं तर बरें करताय तें गुप्तीक कर. तूं तर भीक घालताय तेन्ना तुज्या उजव्या हाताक वा दाव्या हाताक करचें न्हय, आनी तेन्ना तुका सर्गीच्या बापाची मुसरी मेळटली. आनी तूं तर व्हडली तुरतुरी वाजयताय जाल्यार तुज्यो बऱ्यो कन्यो तूं दुसऱ्याक दाखयता जाल्यार मनशाचो इनाम, मनशाचो मान तुका मेळटलो, पूण देवाचो तुका हो मान मेळचो ना. ह्या खातीर तुजी बऱ्यो कन्यो तूं गुप्ती कर, आनी तेन्ना तुका देव मुजरी फावो करतलो. आयचे पयल्या वाचपान बायबल पावलो तशेंच आमकां सांगता, जो कोण दुसऱ्याक आदार दिता ताचो मोग देव मोग करता. गॉड लव्स ए cheerful giver. म्हणून आमचें तोंड वांकडें करून न्हय, पूण आमी आमकांच उणें करून आनी तरेन दुसऱ्याक आदार दिवंक बायबल पावलो आमकां पयल्या वाचपान हें उदार जावंक आमकां उलो करता. आमी तर बायबलांत जायते एग्जाम्पल आमकां मेळटात. हो बरो सामारितान जेन्ना ह्या जुदेव ताका मारून उडयलो तेन्ना हो बरो सामारितान ताचे गरजेक पावता. ताका तो आदार दिता, ताका आपल्या गाडवाचेर घालता, आनी तरेन ताका वखद लायल्या उपरांत तो ताका काणावडीन व्हरता आनी ताका कितें गरज पडटा तितले पयशे दिवन आनी गरज आसा जाल्यार उदीक दिवपाक तो तयार जाता. म्हणटच ह्या मनशान सामारितान मनशान ह्या पडलेले गायड जाल्ल्या मनशाक आदार दिलो. उदार तो जालो आनी उदार जावन ताणें जाय तो आदार ह्या पडलेल्या मनशाक दिलो. आमी पळयता जेजू ह्या देव मंदिरांत बसून आसलो, हे 2 पेटी लागीं बसून तो आसलो आनी सगळे जे 2 पेटीन पयशे घालतात ताका तो पळयतालो. जायते मनीस जायते पयशे घालताले, पूण एक विधवा एक गरीब ओस्तरी येवन सुपुल्ले नाणे ह्या पेटयेन घालता. आनी जेजू आपल्या शिशांक सांगता, सगळ्याहून हे दुबळे विधवेन हे पेटयेन अदीक सुबेज घातले, कित्याक तिणें आपल्याकूच उणें करून हे पेटयेन घातले. आपल्याक गरज आसली तरी आसना ही गरज आपल्याची पडनासतना हे पेटयेन तिणें हे पयशे घातले. म्हणटच जेजून हे विधवेक केरीत भाशेन तो वाखणटा. लुकाच्या सुवर्तमानांत आमकां मेळटा 11वें तेरावे वडीन, तुमी वायट आसात ते तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू तुमी दिवंक जाणात, पूण तुमचो सर्गीचो बाप तुमकां कितल्या देण्यांनी तो भरचो ना. म्हणटच आमी आमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू आमी दिता, तेवून देव आमकां अदीक बऱ्यो वस्तू आमकां दितलो म्हूण बायबल लुकास आमकां सांगता. तेच भाशेन मातयेवाच्या सुवर्तमानांत 10वें 8वें वडीन आमकां मेळटा, तुमकां देवान फुकट दिलां तेच भाशेन तुमी फुक्यात दियात. देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यात, जायती देणी आमकां देवान दिल्यात. म्हणटच ही फुक्याची देणी म्हणटच देव आमकां उलो करता, हीच आमी फुक्याची दिवंक. आमी तर सायबीण मायचे सभे आमी पळयता, ती बी उदार जाता आनी उदारपणांत तिणें जेजूक ह्या संवसारांत जोडून दिलो. देवाची येवजण तिणें मानून घेतली. उदार जावन ती आपले मावचे भयणीक भेट करता, तिका सगळो आदार दिता आनी ताचे गरजेक ती पावता. सायबीण माय जावन आसा आमकां एक नामणो, आमी उदार जावन. तर ह्या आयच्या दिसाक आमच्या मनांत 3 शिकवण्यो आमी घेवया. पयले सुवातेर आमचे गुण आमी दुसऱ्या पासत घालुया. जावं आमचे समुदायीन जी समुदाय आमचे चलता, जायते बरे गूण आमकां देवान दिल्यात
हे गूण आमी समुदायात घालता तेन्ना असलें उदारपण आमी थंयसर दाखयता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. म्हणटच आमी आमचे समुदायात जे गूण आमी घालूंक वावुया. दुसरे सुवातेर आमचें जिवीत आमी कितें उणें करून दुसऱ्याक आदार दिवया. हे बायलेन विधवेन आपल्याकूच उणें केलें, पूण देवान तिका जायते देण्यांनी भरली. हेच भाशेन आमी सॅक्रिफायस करता, आमी आमकां उणें करता, दुसऱ्याक आमी दिता तेन्ना देव आमकां जायत्या देण्यांनी भरतलो. तिसरे सुवातेर आमी सदांच दुसऱ्याक आदार दिता तेन्ना दुसऱ्याक व्हडली आमकां प्रोपगंडा करूंक न्हय, पूण देवाची मजरी आमकां मेळूं. जेजू आमकां सांगता, तुवें तर व्हडलो गोण केलो, दुसऱ्याक तुवें आदार दिला म्हूण तेन्ना तुका म्हजी मजरी फावो जावची ना. फकत तुका संवसाराचो मान मेळटलो, संवसारान तुका वाखाणटले, पूण देवा मुखार तुज्या उदारा तुका कांयच बरेंपण मेळचें ना. म्हणटच आमी आदार दिता तेन्ना व्हडलो गोण करूंक न्हय, व्हडलो शो करूंक न्हय, फातऱ्यो घालूंक न्हय, पूण गुप्तीन करता ताका देव जायते देण्यांनी भरता. तर आज सायबीण माय आमकां दुसऱ्या सोबें उदार जावंक आपयता जाल्यार हे गूण आमच्या जिवितान आसात ते आमी दुसऱ्याक घालूंक आनी तरेन दुसऱ्याचें जिवीत बरें करूंक आमकां ह्या मिसान देवाचो आदार मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालून आनी आमी दुसऱ्या सोबें उदार जावंक ही थोडीशी मागणी बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी उदारपणी आपलो वेळ, गूण आनी मागणी आपले पोरचे सवे दाखोवंक तांकां जेजूचें बळ मागुया. जायती मनशां घडये आमचे सवे उदार जाल्यात जावं पयशांच्या, वस्तूच्या, वेळाच्या वो हेर वाटांनी. अशेंच दुसऱ्यांचे सवे आमी उदार जावं आमकां सायबीण मांयचे विनोदीन जेजूची कृपा आमकां मागुया. आज हे नवें आमी रायदर वान ह्या सेक्टराक भेटयता तेन्ना ह्या वाड्याच्या सगळ्या कुटुंबाचेर देवान आपली सुबा देणी उदारपणी ओतोवून सगळ्या वायटांतली तांकां निवारून सायबीण मांयचे मजतीन तांकां कृपा मागुया. हे कोविड-19 पिडेक देवान आमचे वेली बेगीनूच निवारूं आनी आमकां सगळ्यांक राखूं आनी सांबाळूं जेजूची बेगवणी आमकां आनी आख्या संवसारभरच्या लोकांक मागुया. स्वर्गीचे बापा, आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुवें जशे भाशेन तूं आमचे सवे उदार जाला तेच भाशेन आमी दुसऱ्या सवे उदार जावंक आमकां तुजो आदार दी. हे मागणें कोता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. भेटवणीच्या वेळार गायन घेवया. गायनाचो C30 पेज 41.
Scene 30. म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्विकार देव बापाक मानता तशें जाण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घे. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर दिवं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय संपूर्णयेन आमकां पाव जावं. ह्या मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर तुज्या भक्ताच्या वैभवां खातीर तूं अजापन म्हूण ओळखूंक आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यूंत आंकवार मारीचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासीचें गीत गावन तुजी कोनवाडाय आमी वाखणटा. शेकांचे प्रितमेचेर कितली वर्ती तुजी वेंचणीता. सोर काणी मनशाताय कितली ओपळमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरोंडार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां पाव जालो. ताचे उदेशी देवताचो दरबार संतोशान तुका वाखणटा स्वर्गार. तांचे वाखणणेक आमचे ताडे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं
ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्कियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेचपरी जेवण जातच आनी कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्कियात आनी आपलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससी करोराचें हें रोगत, पातकांचें बोक्षणें मिरच्याक, तुमचे बेसत आनी समेस मनचे बेसत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaca cur porco tuia. Tușa ani puroși vom pora vode, tu vena ca sonoi somia. Sosaracha, sogonara, amci sogonku. बापा चिरच्या मनाचो आनी प्रयोजनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीचो चोंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव कितें देखून आमी तुका दिनवासता आनी चर्ची कूड आनी रोगत जोतल्या मासुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विसालोलेचे पवित्र सभेचो अग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बेगीन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. प्रयोजनपणांचो भरवसो धरून येयल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आमचे शागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई संगती, तिचो पती बायगून जोजे, बायगून दवर जोता आनी सोर काडी तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगताक महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वोदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आयचो सेवादोर आमकां खेरीत भाशेन दुसऱ्या सवे उदार जावंक आपयता. सायबीण माय उदार जाली. देव आमचे सवे उदार जालो. आमकां जायत्या देणांनी ताणें भरले. तरेच भाशेन आमी दुसऱ्या सवे उदार जावंक हें जेजून शिकयलें मागलें म्हणून आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्वच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे बशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातळां भोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचे रावत आयकता. तर आमकां जुदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडचे दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तुका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ.
Zoldzietan raczulczoridaj sasnacia sasnang. Amen. Sumiaci shanti sarankal tumche sobe asung. तुमचे सोबे असो. Ekamekat mogan shanti diuya. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काबूल कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काबूल कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. Sumia Jezu Christa, tuci kulen rogot, amin się pytał. Ty amcier żołti ani kasztali na zan, punci kakudin amcia atmeng, ty się skrik balajkę na okot milu. Hiroaci szeli संसाराचे पाप कटाती, शेळीच्या जोडांक आपिलांक ती सगळी सुभागी. सोब्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. उमेदचे वेळार गायन घेवया. गायनाचो D17 पेज 56. D17. Jesu moja deva, Adeta yujatuka. Jesu moja deva, Adeta yujatuka. Yo moja Jesu. Somes noche, caresaiba, vida tuca. Jesu moja deva, ameda diuja tuca. Jesu moja deva, ameda diuja tuca. उत्मी कुमन्याचो हात मोशा जेजू बोगपोवी संस्कारां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्या शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोशिल्लो कोडसोरू केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. प्रितीचे बापा, सगळीच्या जेवणांत तुवें आमकां नदशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. ह्या मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मागणें. सोल पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां पाव. कोरोना पिडींतली निवार आमकां. मागा काळार इस्रायल पोरचेच्या मालगोड्या पुतांक निसंडोन कोतल्या दुताच्या चौक्यांतले तुवें निवारले. ओरोण्याक तुजे पोरचेक सोरपाच्या विकांतली तुवें वाटायली. आमच्या केडशेच्या गांवांत असली पिडा रोग आयलो तेन्ना जायतो गांवचो लोक पडून दुसरे स्वातेर गेलो. तेन्ना इपेर्मेक सायबिणीक उलो मारलो तेन्ना ही पेस्ट पिडा पयस जाली. तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र रगता उदेशी हे पिडींतली आमकां राग आनी सांबाळ. मरून गेल्ल्यांक सुखीचें सूख, पिडेंत सांपडल्यांक पिकोवणी दी. तांच्या घरच्यांक कृपेचें बोड पाव कर.
आमच्या पातकांचे मोक्षणे मागता एक आशिंती निवार तुझ्या पुता जेजून कुड्ड्यांक दोळे बेऱ्यांक कान मोन्यांक जीप दिली सगळे तरेचो पिडा रोग बरो केलो शिवराय रोगोत सुम्या जेजूचे आख्या संवसाराचेर आनी कोर मेकळो कोरोना पिडेंतलो हे आमी मागता पिडेस्तांचे सायबिणीच्या भाग्योन तुझे वाज भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून सांता भक्ताच्या आदारान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात दुसऱ्या सवे उदार जावंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार मेसेजच्या शेवटाक गायन घेवया गायनाचो T48 पेज 224 T48 संसाराची तुगे राणी आमी तुझे केर कोलुगी आमचे गांवचे शेरो तेरे मागे गावे विणोळी सोन वायटातले सोन विघ्नातली निवार माये सोलो गेली गावात आमच्या गोरगोऱ्यांनी पुरुषापेचे आमची जिणी संसाराची तुगे राणी आमी तुझी केर कोलुगी आमचे गांवचे